सध्या हांगा तळ्यान दुर्गापटान शिरोडा आणि फोंडा हाजी बॉर्डरीचेर आमी आसा सध्या. आणि हे आमी आसा ते आतां फोंडा हातून, ह्या तळ्यान पडटा दुर्गापटान. तुमी जर हो कचरो पळयतलो डेलीचे म्हणजे डेली कितले वर्सां जाली, कितलेशेच वेळा ही बातमी प्रसिद्ध केल्ली आसा, पूण हेल्थ डिपार्टमेंटाक जाग येना, पॉल्युशन बोर्डाकूय जाग येना. ही कित्याक ती कळना. ही सामान्यता ही चूक आसा आमच्या नागरिकाची बी. नागरीक काडटा आनी हो कचरो रस्त्यार उडयता ते सुशेगाद. ते आपल्या घराक निवळ करपाक दवरता, पूण ते हो निसर्ग पाड करपाक सोदता. हातून जातलें कितें की प्रदूशण जाता. हांगा सायडीन भितर जर पळयत आतां तर उजो घालता डेली, आनी उजो ह्या परिसरान हे रावपी आसा, आमचे नागरीक आसा, तांची भुरगीं आसा ल्हान ल्हान, तांच्या हेल्थाक हे मारक आसा. ते कोणाक अजून कळना. लोक तोंड उगडपाक भिता आनी त्या खातीर हें मुक्काट्यानी सोंसपाचें काम चलिल्लें आसा. तर म्हजी मागणी आसा सरकारा कडेन, तशें तुमी इलेक्शनां बूथ निर्माण करता, बूथ घराघरांनी वता, तशें तुमी हांगा येवचे, तुमचे एक समिती करची की जेणे करून हांगा ते फुडें कडेन केल्लें आसा बरें हें निवळ दवरचें परिसर. हांगा दुसरी झाडां लावची बरी सुशेग, आनी हो कचरो उडोवपाक लोकांनी मात तरी उडोवचे पयलीं मात तरी चिंतपाक जाय. अशें सुंदर हांगा हें करून दवरात.